Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. Shiroda MLA and WRD Minister Subhash Shirodkar announced that the proposed IIT Goa campus at Kodar village has been dropped. He noted that the institution establishment in Kodar would have significantly benefited the Shiroda constituency. ऑफकोर्स काही विघ्न संतोषी लोक असतात प्रत्येककडे. त्यांना काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक असतात, राज्याक उपकारक असतात, येवचे न्ही अशा प्रकारची त्यांची मनोवृत्ती आसा. हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक असतात. ते मागीर तुमच्या इस्टाक आसूं, नॉर्थाक आसूं, सावथाक आसूं, दक्षिणेक आसूं, ते विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक फोग घालप. पूण सोड आतां जालें तें जालां. IIT जी वयर आमच्या फॉर्मुलीत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही. कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही. तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यांत व्हरया. हें जावंक जायना आनी म्हणून आमी ते विचारान हांवें म्हणिल्लें की येस, आमच्या कोर्ट गांवाची जमीन आसा, कोमुलाची जमीन आसा, जवळ जवळ एकच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन जी आसा पळय न्ही, शेतकारी जे लोक आसात पळय न्ही तांकां दिल्ले आसा. इवन तांचे सनद जाल्ले आसा, तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्ले आसा. फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय. म्हणजे आपल्या बाउंड्री जी आसा पळय न्ही, कोणा 5,000 मेळ्ळ्या, कोणा 6,000 मेळ्ळ्या, कोणा 10,000 मेळ्ळी आसतली, है की ना. तर ह्या लोकांनी आपली बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखीत करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें. हें करूं ना. पूण ताका बंधन कांय ना, ते तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता. IIT आयल्यार तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें, IIT नाही जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें. काही वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली, जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली अशें. अशें लक्षांत घेयात. सरकार जें आसा पळय न्ही, आनी सरकाराचो हांव एक भागीदारी जाल्ले कारणान हांवें फाटल्या जवळ इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून, समाजांतल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता. एक ताजें उदाहरण तुमकां सांगता हांव. तें म्हटल्यार सालावली धरण बांदलें आनी ह्या धरणाक लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन, कोट्यांनी म्हटलें आतां स्क्वेअर मिटर जमीन आमी एक्वायर केली. पूण थंय जे धरणग्रस्त लोक आशिल्ले पळय न्ही ते जवळ जवळ 550 कुटुंबांक ह्या सरकारान सनद दिल्ली पळय न्ही, ते सनद सारके फायनल करून दिल्यो. म्हणजे तांचो स्टेटस 1 जो आसा पळय तो करून दिलो. म्हाका जवळ सादारणशें एक वर्सभर काम करचें पडलें. डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट प्लस म्हणजे डब्ल्यू डिपार्टमेंटा कडल्यान हें करून घेवपाचें, म्हणजे प्रोसेस करून घेवपाचें. आनी एक वर्सान सांगता तुमकां हांव की सादारणशें एक 5-6 म्हयने पयलीं आमकां 550 संदी दिल्यो आनी प्रत्येकाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळिल्ली आसा. आतां काल पयर जेन्ना हांव सांग्यार गेलो हांवें म्हटलें की प्रत्येकाचें उत्पन्न कितलें जालां एग्रीकल्चर, नाल्यार सरकारा कडेन मेळटा म्हणून घड बुडलां. ल्हान जमीन आशिल्ली ती बुडीत खात्यान गेली आनी म्हणून हांगसर 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली नंतर त्या जमनीचें उत्पन्न जावपाक जाय. तें उत्पन्न करनासतना जर तशेंच दवरलें जर जायत तें हातूंत बसना. आनी म्हणून हांवें काल चड आमचे मिटींग थंय जाली, सांग्यार हांव गेल्लो पयर. माननीय मुख्यमंत्री बी आमचे हे आशिल्ले, मंत्री आशिल्ले, सुभाष फळदेसाय आशिल्ले. आनी तेन्ना हांवें म्हटलें की 550 लोक जे आसात आनी तांच्या जमनीत कितें बाबा पिकावळ केल्ली आसा हाजो थोडोसो नियम घेवपाक जाय आनी तांकां समजा गरज आसा कसले गजालीचें उदक जाय वगैरे वगैरे जाल्यार तें दिवपाक जाय आशिल्लो. तर एकंदरीत सांगपाचें म्हटल्यार कितें की कोडार एक ल्हानसो वाडो आसा कोसमशें म्हणून, थंय सादारणशी 15 सुमार ST समाजाचीं घरां आसात. तांकां उद्ध्वस्त करून आमची IIT करपाची नाशिल्ली. ते 15 लोकांक जी सनद दिल्ली आसा ती सनदीची जमीन तांकां मेळटलीच, हातूंत दुबावूच ना. उलट तांकां IIT आयल्या नंतर तांकां फेन्सिंग रेडीमेड मेळटा आशिल्लें. कारण तांची जमीन आनी IITची जमीन हाजे मदीं बॉर्डर घालता आशिल्ली, कंपाऊंड वॉल येता आशिल्ली. सो इतल्याय सगळ्या लोकांक सादारणशे 2 किलोमिटर 3 किलोमिटर 4 किलोमिटर जी हें आसा बॉर्डर जी आसा पळय बांदूंक मेळटा आशिल्ली. पूण सोड आतां त्या गोश्टींचेर म्हणजे चड उलोवन उपयोग कांय ना. इतलेच अपेक्षा धरता हांव की IIT जो विशय आसा पळय न्ही, IIT विशय गोंय सरकारान
जमलेल्या फार्मागुडेरीच ऑफकोर्स काही जमीन आसाच हे ना अशें न्ही, पण जाता कितें 2 कॉलेजीस ऑफ अ सेम नेचर आनीक आमचे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही वाडटा, थंय जवळ जवळ पयलें जर जायत जाल्यार 2,400 भुरगे आसात. त्यामुळे IITचे परत एक 4,000 भुरगे जातले. एक वर्सात जर 1000 भुरगे म्हटले जर जायत कमीत कमी जाल्यार 4,000 भुरगे ते जातले. त्यामुळे तांचे हॉस्टेल फॅसिलिटी वगैरे वगैरे हे जावपाक जाय. जेन्ना 4,000 भुरगे म्हटले जर जायत तांकां तशे प्रकारचो नोकरवर्ग जाय पडटलो. हॉस्टेल सांबाळपा खातीर चलोवपा खातीर तशे प्रकारचो नोकरवर्ग जाय पडटलो. जर 4,000 भुरगे एकल्यान रावप आनी तांची बाळगण घेवप, तांकां वेवस्थीत सांबाळ करप हें तर सोंपें काम न्ही. म्हणजे ते परत आनी 100, 200, 300 लोक जाय. आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की आमी एक बरी संदी आशिल्ली आमच्या गांवांतल्यान ती वगडायली. कारण दुसरें म्हणल्यार कितें, कोडार हें ल्हान रेवन्यू विलेज आज जागतीक मॅपाचेर येता आशिल्लें. ती 24वी 23वी IIT खंय आसा जाल्यार 23 IIT कोडार गांवांत आसा, म्हणजे शिरोड्या मतदारसंघ आशिल्लें. अशें खुबशे विचार करून हो प्रस्ताव आमी व्हरपाक केल्लो आनी आमच्या गांवांत जावचो अशें दिसतालें म्हाका. आनी सेकंडली दुसरें म्हणल्यार कितें आसा की फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब. आज फोंड्या तालुक्यांत कितलेशे कॉलेज आसात आनीक अशें म्हणलें वावगी जावचें ना की नंबर 1 तालुका इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन. आज थंय 2 इंजिनियरींग कॉलेज आसात, 2 मेडिकल कॉलेज आसात इन होमिओपॅथी आयुर्वेदा. त्या शिवाय मागीर बाकीचे कॉमर्स कॉलेज, ट्रेनिंग कॉलेज सहसा खंयच्याच तालुक्यांत इतले आसचे ना. तर अशा प्रकारचो हो तालुको जो आसा त्या तालुक्याक एक मोठें वरदान आनी म्हणजे सारकें प्रस्थापीत जावन मेळटा आशिल्लें. कारण 10 लाख जमनी भितर IIT जर जाल्ली जाल्यार एक बाबा संशोधन केंद्र, मोठे प्रकारचें संशोधन केंद्र आमकां थंय मेळूंक शकता आशिल्लें. आतां कितें जातलें, आतां IIT चलतली ना अशें न्ही, पण कुचंबणा घेवन म्हणजे इनकन्विनियन्स घेवन हॉस्टेल थंय काडया हांगा मानया, रिसर्च सेंटर जे लॅब आहा ते हांगा मानया किंवा थंय मानया, ह्या विवंचनेंतल्यान आनी मुखार 5 वर्सां 10 वर्सां वतलीं. आनी अशा प्रकारच्या अडचणींत प्रगती जी आसता पळय न्ही, त्या प्रगतीक खूब आसता. हे सुज्ञाचं सांगण येना लगेच. तर तुमकां एक क्युरियोसिटी आशिल्ली, भाऊल विचार कितें, भाऊ कितें म्हणटा. तर आज हांवें थारायलें की आयतार आसा तुमकां सगळ्यांक मेळून सांगें हें, जेणे करून जे कोण फॉर आशिल्ले तांकांय बीन ऑफकोर्स एक वेदना जातली मातशी की बाबा कशें चल्लें, कितें चल्लें काय म्हणून. आनीक जे फॉर नाशिल्ले म्हणजे अगेन्स्ट आशिल्ले ते थोडेशे खुशाल जातले.